गाइज, सो आम्ही रेडी झाले. एज आय सेड, नेक्स्ट व्लॉगान तुमकां आमी दाखयतली सड्यार भाजी हाडपाक वयतली म्हणून सांगलेलें. सो आतां आमी वयता आनी पावस मोठो पडटा आनी आतां हांव मोबायलाक हें कवर घालता पयलीं मेन. सो गायज, पावस मोठो पडटा हांगा. पळोवया आमी खंय पावता ती आनी आमकां भाजी मेळटा काय वळची मेळटा काय चळणी मेळटा. सो गाइस, काम के बैठ तो अभी वॉटरफॉल आ रहा है. तो पळोवया गाइस आमचो वॉटरफॉल आयज कितलो भरला पळोवया. सो गाडी आमी हांगा लायल्या आनी आतां आमी चलत वयतात रानान. सो गायज आमी रानान वयता आतां चडटा चडाव. खूब तेंपान येयली आमी मरे. पोरू येयल्ली हांगा, पयले वर्स येयल्ली. हय, आनी वॉटरफॉल भरला मोठो व्हांवता वारीला. आमकां रस्तो क्रॉस करूंक मेळपा ना. पायपांतल्यान वचों मेळना. उदक वाडलो न्हू, कशें वयतले. उदकाचो मोठो आवाज येता वॉटरफॉलाचो. चड उदक आसलें नाका वचपाक. पावली. सो आयकोपा शकता तुमी वॉटरफॉलाचो आवाज येता मोठो. आनी आमी दुसऱ्या वाटेन येयल्या. सो वॉटरफॉलाचेर तेवटेन वयतली जाल्यार वयर मागीर आमकां क्रॉस करपाक मेळपाना. ताका लागून आमी ह्या रस्त्यान येयली दुसऱ्या. आनी हांगा पळोवया सड्यार वयर वयतली. मागीर भाजयेक लागून मेन येयली आमी भाजी घेवपाक. पूण आमी भाजी काडपाक येवंक ना. सो भाजी पळोवया म्हटली कसली भाजी मेळटा ती कोड्डुकेची. आनी पळोवया सगळ्या सायडीन रान. खंयच्यान वचपा रे वयर? अशी अशी वचपाची? ही पळयात एक रोयण हांगा, पूण अळमी ना. मॉइश्चर जावपाक लागलो मोबायलाक थेंबे पडोन. हें पळयात कसलें तरी वेगळेंच फूल फुल्लां. सो आमी हितूंतल्यान भायर सरली ह्या बुराकांतल्यान. हांगासरल्यान वाट आसा भायर येवपाक. सो आमी आतां मेन सड्यार म्हणटा थंय पावली. काजूंतल्यान भायर सरली आमी आतां रानांतल्यान. आतां पळोवया हांगा कितें कितें मेळटा तें. काजूनी आमी पळयलें कांय ना. 2-3 रोयणी पळयल्यो. पावस पडटा मोठो आनी अळमी खंयची मेळटली. मोळो घातला काय कितें हांगा. पळयात गायज उदक हांगा सगळ्याक. कितलें उदक येयला तें
पचपचीत. हय यांच्या कानी व्हरोया हांगा तूं पळयात व्यू हांगसर फूल सगळो हांगा गो कांयच ना हांगा फक्त झाडां मोळ आनी आमी. सो गायज हांगा तुमकां पळोवपाक मेळटली शेवणीं जी आवाज करता की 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 आनी मोर पळोवपाक मेळटले. मोर येता हांगा न्हू रे मोर आसल्यार दाखयता तुमकां आसता मोर. आनी वॉटरफॉल तुमकां हांव वयतना दाखयतलें इनकेस जर तेवटेन वचत जाल्यार. कशी वयतली रे आमी वॉटरफॉला वयल्यान उदक चड येयलां सो वाट मेळपाक जाय क्रॉस करपाक. सो ह्या वाट जर आसली जाल्यार दाखयता तुमकां हांव वॉटरफॉल. गायज हांगा पळयात कशें उदक भरलां तें. वाव पळयात सगळें उदक उदक. आनी म्हाका हांगा मोबायल परत पुसपा पडटा कारण उदक पडपा लागला मोबायलाचेर न्हू हांवें कवर घातलो मोबायलाक. सो आवय पडची रे इतलें उदक पळयात हां दाखयता तुमकां हांव. कशें उदक व्हांवून वयता गायज पळयात उदक. आनी आतां आमकां हे सायडीन क्रॉस करून वचपाक जाय. सो आमी हांगा प्लॅन केला हे सायडीच्यान क्रॉस करपाचो. सो आमी प्लॅन केलो की आतां आमी थंय वयतली ते सायडी मरे थंय हें दिसता ती वॉल दिसता ती व्हडली थंय कोड्डुकेची भाजी खूब मेळटा आनी आमी वार्शीक थंयच्यानूच हाडटा. सो आमी थंय वयतलीं. आनी हें पळयात तळें गांवचें तळें हें फक्त पावसानूच भरता न्हू रे आनी खूब लोक हांगा फोटो मारपाक बीन येता. पयरूच हांवें पळयलो कोणे तरी घातले फोटो. खंयच्यान वचपाची अशी देंवल्ली आमी परू अशी देंवना येयली आनी खंयच्यान तरी. वाट ना हांगा सारकी वांगडाच रेनकोट पिनोन वयतलो. पळय म्हाज्या तकलेर मारलें. पळयात उदक. गायज पळयात कितलें उदक येयलां हांगा सगळ्याक हांगा उदकूच उदक. तुवें मोबायल हाडलो रे टिंग टिंग आवाज येता हांगा. खंय गायज हांगा सगळें उदकूच उदक सगळ्या सायडीन उदक. फोटो न्हू व्हिडिओ. व्हिडिओ चालू आहा. सगळ्या सायडीन उदक उदक उदक. हितून उदकान वचत जाल्यार व्हांवून वयतली मरे. पांय पळोवन घालचो पडटा हांगा ती फोणकुलां कशी पांय वयता उदकान भितर आनी सगळें रेबे रेबे चीक चीक. कोणूच ना हांगा. मोर सुद्दां ना एक फक्त 2 म्हशी पळयल्या हांवें आनी एक गाय काय बैल कोण तरी आसा पयस तो बीन. हे पोना वयता मरे पांय. गायज पळयात उदक कितलें तें हांगा. गायज
सी कितली बारीक फुलां हांगा आसा. सो आमी मेन येयल्यांक भाजी पळोवपाक आनी कितें दाखयता तुमकां मोस्ट अवेटेड. पळयात हांगा एक अशीच आमी जे बुराकांतल्यान भायर सरलेली तसोच हांगा एक आसा फोडलेलो दरवाजा. आनी हेज्या फाटल्यान जें कितें आसा तें पळोवन तुमी सामकी हें जातलीं आश्चर्यचकीत. पळयात कितें आसा तें पळोवया. उदक ना रे. हांगाय बीन एक व्हाळ आसा बरो व्हडलो. पयरूं म्हाका हांगा खंय तरी तांतीं मेळ्ळी शेवण्याची. तांतीं आशिल्लीं हांगा. आनी आमी भाजी येता दोंगरार वयता येत्या दोंगरार हाडपाक. आनी उदक पळोवया कशें व्हांवता तें. कितें रे कसली शॉकिंग रिएक्शन दिवं नाका म्हाका. पळयत काडया ह्यो मेळ्ळी आसा हितून. सो आमकां भाजी मेळ्ळ्या आनी हांव तुमकां दाखयता. काडटा येता रा. उदक दाखयता तुमकां. उदक ती म्हाका भाजी काडपाक सारकी कळना कसली ती. हांव सगळी मिक्स भाजी काडटा ती तुमकांय दाखयता. कोड्डुकेची भाजी कसली म्हणटा ती. आनी हें उदक पयलीं पळयाक सगळ्याक हांगा अशें उदक वयल्यान दोंगरा वयल्यान व्हांवोन येता जे वॉटरफॉला वयल्यान सकयल देंवता. आनी आयज कोण एकूय मोर बीन कांय दिश्टी पडना. सगळें थंड पडलें दिसता. खंय तरी झाडार बसून आसतले. आनी वयर थंय पळयाक काळो केला पावसान भरला. आनी मिस्टर इज काडिंग भाजी. पळोवया कसली भाजी ती. ताळखियाची ना कोड्डुकेची. हें झाड कसलें रे. तेका वाट दिवपा जाय आशिल्ली उदका वचपा. वाट सोडूं जाय आशिल्ली. उदक भरलें हांगा सगळें सांठोवन उरलां कित्याक लागोन तें पळोवया. उदक व्हांवता तितलें बरें न्हू. ओके हांगाच फातर आसा दिसता तें. हें म्हाज्यान जावचें ना काडपाक. वसोन भरोन वयता तें तशें. हें मातशें निवळ करुया हांगा. सामकी मेहनत घेता कसो भाजी काडपाक. सामको चड इंट्रस्ट घेतला. म्हाका ती भाजीच वळखोवपाक कळना कसली ती. सिनरी पळयात गाय सिनरी. वाव. पावस सकाळच्यान इतलो पडला आनी आतां परत भरोन आसा हांगा पावस. सो हो आमकां लागतलो सो दिसता. पळोवया. आनी आतां कोड्डुकेची भाजी पळयता खंय आसा ती. थोडीशी मेळ्ळी चड मेळना. आसा सो पावस मोठो येता. सामको मोठो घोग्यांनी पावस येता. सामको काळो केला. आनी आतां कितलो लागतलो आनी कितले वारे येतले म्हणून म्हाका कांय सांगूंक शकना हांव. पावस येता रे. पळया हांगा फाटल्यान. हांगा पावस भरला सामको. दाखय म्हाका कोड्डुकेची भाजी. इलो धुंवर हांगा पावत येयलो. वारें पावस धुंवर पळया कसो येता तो हांगा. फास्ट सामको कांय दिश्टी पडना. पावस येवपाक लागला. ह्यांच्याक आनी हाडून तो बरो जाला. आतां पावस चालू जाला हांगा मोठो. पळया कितलो पावस. हांवें सांगलेलें पावस येवपाक लागला म्हणून.
दिश्टी पडटाले आतां कांय दिश्टी पडना. आवय वयता खंय. वता आमी वता. सो गायज म्हाका एक मेळ्ळी भाजी एक कडेन. फर्स्ट भाजी मेळ्ळी म्हाका. आमी आतां वयता हेचेर दोंगरार वयर थंय भाजी पळोवपाक. पातळी वाडटा आनी वारें पळयात कोणूच ना हांगा. मनीस म्हणजे आमी दोगांच आसा मनशां आनी कोण ना. आनी उदकाची लेवल वाडपाक लागला.